आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आब्रामाची खबर आयकली। आब्राहाम भावार्थाचो बापूय अशें आमी क्रिस्तांव मानता, जुदेव मानतात आनी मुस्लीम लोक सयत मानता। कुरानांत आब्राहामाचें नांव इब्राहीम, आमकां अब्राहम आनी इंग्लिशीन एब्राहम। ताच्या कर्तुबांक लागून न्हय पूण ताच्या भावार्थाक लागून देवाक तो मानवलो म्हणून सांत पावलो रोमाकारांक सांगता। जेन्ना देवाक अब्राहम मानवलो, देवान अब्राहमाक आपोवन म्हणलें, अब्राहम हो गांव सोड आनी हांव तुका दाखयतां त्या गांवांक वच आनी तो गांव तुजो आनी तुजे संस्थेचो जातलो। दर्यावेळेर रेंवेचे कण आसात तांचे परस चड आनी मळबार जितली नखेत्रां आसात तांचे परस चड तुजी संसत हांव वाडयतलो। अब्राहमान आपल्या पुर्वजांचो ऊर गांव सोडलो आनी देवान बसयलेल्या गांवांक वचूंक तो भायर सरलो। आनी देवान ताका बसयल्लें, तुका हांव एक पूत दितलो। जाणटी पिराय ताची आनी ताचे घरकान्नीची साराची भुरगीं जालीं नात। आनी मागीर सारान अब्राहमाक म्हणलें, म्हजी चाकण आसा हागार, तिका तुजी पतीण कशी कर, तिचेत हांव तरी तुका भुरगीं जल्मू। अब्राहमान जायत म्हणलें, पूत जल्मालो इश्माएल, तो आतां मुसलमानाचो बापूय। अब्राहमाक दिसलें आतां म्हाका म्हजे पतीनीत हांव पूत जल्मोवचो ना। ताणें देवाक म्हणलें, आतां इश्माएल वा कोण तरी म्हज्या घराण्यांतलो एकटो म्हज्या फाटल्यान हें सगळें चलयतलो। देव म्हणटा, ना, तुका हांव पूत दितलो। आनी अब्राहम आनी सारा देवाचेर पातयेवन रावतात। शेवटी इजाक जल्मालो आनी देव म्हणटा, तूं ताका व्हर आनी मोरया दोंगरार म्हळ्यार आतांची जेरुजलेम थंय व्हरून तूं ताका म्हजे पासत बली भेटय। केदो व्हडलो आकांत, एक इतल्या जाणटे पिरायेर एक पूत दिला आनी देव म्हणटा तूं ताका बली भेटय। आनी अब्राहम इजाकाक घेवन वता आनी आमी जाणां शेवटी देवदूतान म्हणलें, भुरग्याक मारूं नाका। हे सगळें देवान ताची परिक्षा केली आनी दर फावटी अब्राहम देवाचेर पातयेवन फुडें गेलो, देखून तो भावार्थाचो बापूय जालो। आनी असो भावार्थ दवरून कोण जियेतात तांकां देव प्रामाणीकपणाचो मुकूट आनी नितिवंतपणाचो मुकूट दिता, हातूंत दुबावच ना। परवरे थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्र आसा, 20 आनी 6 वर्सां हांव थंय आसलो। थंय तावन मंगळूर शाराक कोंकणीच्या वावरा खातीर म्हाका मंगळूर वेचें पडटालें, नाजाल्यार हे वटेन मुंबय वेचें पडटालें। मंगळूर वेताना वाटेर एक ल्हान गांव, म्हजी आवय पळय थंय रावताली। दर्या लागीं दोंगराचेर गांव, 13,130 स्क्वेअर मिटर जागो, माड माडयो, काजू रूख चड, पणसाचे रूख, चिकू, सगळ्या प्रकाराचे रूख। थंय तो जागो म्हज्या बापायन मोलाक घेतलेलो आनी आवय तें सगळें सांबाळटाली। मागीर मुंबय थावन म्हजो बापाय येवन थंय तिच्या वांगडा रावलो आनी तें सगळीं तीं दोगां पळयतालीं। एक फावटी हांव तसो गेल्ल्या वेळार सकाळीं माद्रिंगेर मीस पेटोवन हांव भितर बसून म्हजें कितें काम करतालो। ल्हान घर, नळ्यांचें घर। आनी म्हज्या बापायक एक संवय आसली, सदां सुमार 10:30 वरांचेर आराम खुर्चीचेर बसून बायबल वाचप। तेन्ना कोंकणीन बायबल ना, ताचे कडेन एक इंग्लीश बायबल आसलो। आमकां ल्हानपणा पासून तो वाचून कोंकणींतल्यान आमकां सांगतालो
बायबलान कितें बरयलां तें. आनी हांव भितर बसून म्हजें काम करतना बापूय आराम खुर्चेर बसून बायबल वाचतालो आनी म्हजी आवय कुजनांत रांदप करताली लांकडां घालून, गॅस ना. तेन्ना म्हज्या आवयचें नांव बेजिलिया, पूण बापायन तिका बेसी म्हूण आपोवप. ताणें म्हणलें, बेसी हांगा ये. तेन्ना ती म्हणटा, तुका कितें जाय? कांय नाका. मागीर तुवें म्हाका कित्याक आपयली? तूं हांगा ये, हांव तुका बायबल वाचून सांगतां. तिणें म्हणलें, तूं वाच, हांव हांगा काम करतना आयकतां. ना बेसी, तूं हांगा ये, हांव तुका बायबल वाचून सांगतां. तिणें म्हणलें, हांवें तुका सांगलें, तूं वाच, हांव आयकतां हांगा. तेन्ना बापायन मातसो ताळो मारून म्हणलें, तुका दीसभर ती रांदण, ती लांकडां, त्यो मोडक्यो, तुका देवाचें उतर नाका. तेन्ना ती सुद्दां आपलो ताळो मारून म्हणटा, कितें म्हणलें? म्हाका दीसभर रांदण, लांकडां आनी मोडक्यो. आतां हांव तुका सांगता तें आयक. म्हजो देव हांगा रान्नींत आसा आनी तो म्हजे लागीं उलयता. ही उतरां आयकतच हांवें कपालार असो हात मारलो. असलें देवशास्त्र थियोलॉजी आमकां कोणेंय शिकयल्लें ना. देवाचें उतर बायबलांत आसा, पवित्र साक्रामेंतांत जेजू आसा, तो मनशां सवें आसा, हें सगळें आमकां शिकयलां. पूण म्हजो देव रान्नींत आसा आनी तो म्हजे लागीं उलयता. हें म्हज्या आवयक कोणें शिकयलें काय? कोणें शिकोवंक ना. तिजो तो अणभव. काम करतना ती देवा कडेन उलयताली आनी देव तिजे कडेन उलयतालो. नितीवंतपणाचें तांचें जिवीत. देखून म्हाका दिसता नोव्हेंबराचे 1 तारखेर म्हज्या आवयक देवान व्हेली आनी 2 तारखेर तिका माती आमी दिवची पडली. एक प्रामाणीक तांचें जिवीत दोगांचें. आनी तांच्या जिविता कडेन हांव म्हज्या जिविताची सर करतना जितली म्हजी आवय बापाय भाग्यवान तितलो हांव ना. तांचे थंय आसले थोडे गूण म्हजे थंय आसात, दुबावच ना. पूण तितली ती सादी, तितली ती मोगाळ, दुबळ्या सवें, उदार. आयतारा मीस सुकप ना, म्हयन्याक फावटी कुंबसाराक वचप, फटी मारप ना, नागोवप ना, कोणाचें वांकडें उलोवप ना. सदांचें सादें जिवीत. आनी असलें जिवीत जियेतलो कितलोसोच लोक आजून संवसारार आसा आनी देव तांकां प्रामाणीक म्हूण मानून घेता. तर आमचें सगळ्यांचें जिवीत अशें आसूंक जाय. सदां आमी देवाक दोळ्या मुखार दवरून जियोंक जाय आनी देव आमकां मेळूंक जाय. खंय इगर्जेंत न्हय, इगर्जेंत तो मेळटलोच. ज्या जाग्यार आमी रावता, वावर करता, देव म्हाका थंय भेटूंक जाय. हांव ऑफिसांत काम करतां, म्हाका ऑफिसांत जेजू भेटूंक जाय. हांव शेतांत काम करतां, म्हाका शेतांत मेळूंक जाय. हांव जर मासलेचो नुस्त्याचो वावर करतां, थंय म्हाका देव मेळूंक जाय. हांव जर उंडे बासतां, म्हाका थंय देव मेळूंक जाय. हांव कसलो वावर करतां तो गरजेचो न्हय, त्या जाग्यार म्हाका देव मेळूंक जाय, देव म्हजे लागीं उलोवंक जाय. आनी अशें जर जावंक जाय, आमी आमचो पुर्तो भावार्थ देवाचेर दवरून आमचें जिवीत ताच्या हातांत दवरून जियेतना हें सगळें घडटा. आनी अशें आमच्याय जिवितांत घडूंक आयच्या मिसा वेळार आमी मागुया.